13 जानेवारीक गोंयच्या विधानसभेन हांवें एक इशू रेज केल्लो. इशू असो आशिल्लो की गोंयांत जी लग्नां जाता आनी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री जी इनवॉल्ड आसा तांकां प्रायवेट एजन्सीज नोवॅक्स PPL IPL अशे एजन्सीज येवन तांकां हॅरेस करतात फॉर म्युजीक लायसन्स फीज आनी हें इल्लिगल आनी गुजरातच्या हायकोर्टाचो जजमेंट आसा हें हांवें पॉयंट आवट केल्लें. By demanding licenses and stopping music, despite a clear exemption under the section 52 into bracket 1 ZA of the Copyright Act 1957, the steps the government intends to take in the matter to enforce this exemption and to take action against such practices. आनी मुखेलमंत्र्यान तेन्ना म्हाका अश्युरन्स दिल्लें की तो सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणल्यार डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्री आनी इंटरनल ट्रेड हो जो कॉमर्स आनी इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाचे एक भाग आसा तांचे कडेन फॉलोअप करून हें आपूण बंद करतलो, ही प्रथा बंद करतलो, हें एक्स्टॉर्शन जें जाता तें आपूण बंद करतलो. काल आतां अनाउन्समेंट जाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर की माननीय भाव पियुश गोयल जो सेंट्रल मिनिस्टर फॉर कॉमर्स आनी इंडस्ट्री आनी जो हें DPIT म्हणल्यार डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्री आनी इंटरनल ट्रेड हेड करता, ताणें ऑफिशियली सांगिल्लें आसा की म्युजीक लायसन्स फी म्हणटा ती लग्नाक आनी रिलेटेड फंक्शनाक आसची ना म्हणून. सो गोंयचे जनतेन एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन हाजें नोट करून घेवचें की हो अनाउन्समेंट असो जाल्लो आसा आनीक कोणूय जर अशी हें हॅरेसमेंट करता जाल्यार आमकां नाल्यार आमचे पक्षाचे कोण पदाधिकारी आहा तांकां कॉन्टॅक्ट करचे. आमी वी वील एन्श्युअर दॅट द वॉयस ऑफ द पीपल इज हर्ड अँड दीस टायप ऑफ एक्स्टॉर्शन गव्हर्मेंट एक्स्टॉर्शन डज नॉट हॅपन. सो गोंयचे जनते कडेन हांव मागता, पयलीं तुमकां परबी दिता की इशू जो काडलो तो इशू आमी म्हणल्यार लॉजिकल कन्क्लुजनाक व्हेलो आनीक हो इशू आनी हें एक्स्टॉर्शन जें सरकारी एक्स्टॉर्शन जातालें हें आतां फुडें आमी अलाव करूंक जायना. आनी जर कोणूय एटेम्प्ट करता जाल्यार वी हॅव टू होल्ड देम, वी हॅव टू कॅच देम अँड वी हॅव टू टेक देम टू टास्क.